ब्रेस्तारा पेडणेच्या खारेबांद गांधीथीर वाठारांत गणेश विसर्जन जाग्याचें लोकार्पण सुवाळो जालो. त्या वेळार नवचेतना युवक पंगडान पेडण्या मतदारसंघाचे आमदार तशेंच गोंय हस्तकला आनी लघु उद्योग विकास महामंडळाचे अध्यक्ष प्रवीण आर्लेकर हांचो भोवमान केलो. पेडण्या वाठारांतले सगळ्यांचे प्रश्न बेगोबेग सुटावो करतलो अशें ह्या वेळार प्रवीण आर्लेकरान सांगलें. ह्या सुवाळ्याक पेडण्या नगरपालिकेचो नगराध्यक्ष माधव सिनाय देसाय, उपनगराध्यक्ष तृप्ती सावळ देसाय, नगरसेविका आश्विनी पालयेकर, नगरसेवक उषा नागवेकर आनी हेर वांगडी हाजीर आशिल्ले. तर ह्या गौरव सोहळ्याला त्यांचे आराध्य दैवत जाल्यार हें म्हाजें पयलें काम आसतलें म्हणून आनी त्या गणपतीन म्हाजें काम करून दिल्लें आसा आनी आयज हें पयलें काम हांगासर हांवें घडोवन हाडलेलें आहा. अशें खूब उमेद दिसता. आयज पेडणेकार सगल्या पेडणेकारांनी म्हाका आयज जिखून दिल्लो म्हणून मना काळजांतसून तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमची मुन्सिपाल्टीची खुबशीं कामां आतां स्टार्ट जाल्लीं आसा, खुबशीं पेंडींग आसलेली ती आतां कामां चालू केल्ली आसा. अशीच कामां आमची चालू आसतली. तुमी मुन्सिपाल्टीन तुमची कसलीय कामां अडलेली आहा जाल्यार तुमी सांगची आनी ती कामां करून हांव तुमकां दितलो. तशेंच म्हाजो खुबसो विचार आहा पेडण्या एक सुंदर पेडण्या करचें.